ओके विचार एवढे मत पळया आज जी एक अत्यंत वायट अशी घटना घडली आणि सकाळी म्हाका जवळपास 4 फोन आयलो की अशें भाटीकाराचें जालां, घटना घडल्या म्हणून. पयलो म्हाका सुरवातीक विश्वासूच बसनासलो, मनाकूच पटनासलें की अशें जावंक शकता काय म्हणून. आनी हांव थोडो वेळ रावलो घरान तसोच. मागीर म्हाका आनी एकट्याचो फोन आयलो. हांवें म्हणलें बरें व्हेरीफाय कर. आनी जेन्ना व्हेरीफाय जालें तेन्ना हांव हातून गेलो, उसगांव म्हणपाक ताका हॉस्पिटलान हाडल्या. थंय गेलो जाल्यार तेन्ना तेजी बॉडी पोस्टमॉर्टमाक धाडटाले. सो चेतन आनी हांव हे ल्हानपणांतल्यान मित्र. म्हणजे जेन्ना हांव ताका जल्मा आयला तेन्नाच्यान वळखता, कित्याक इतकें आमचें घरचें नातें आशिल्लें. आमचे वयर पयलीं आमी सकयल रावताले, आमचें घर आसा तातूंत, आनी वयर अशे आमचे 2 फ्लॅट आशिल्ले. तेन्ना एका फ्लॅटान थंयच चेतनाचो जल्म जाला, त्याच म्हणजे आमच्या घराच्या वयल्या माळ्यार. आनी तेजो वडील आसा हो म्हाका 5वेच्यान 10वे म्हटल्यार ताणें ट्युशन दिलां. म्हाजे बापूय, तो ताचो बापूय, म्हजी आवय, आत्या म्हजी आवय ना, आवय तेजी आवय, ही सामकें म्हणजे फॅमिली रिलेशन. ताच्या नंतर ताणें हांगा घर बांदतकीर ती शिफ्ट जाली. सो अशें आमचें नातें आसलें. मागीर तो फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस करतालो तेन्ना म्हाजें ताजें बरें. मागीर राजकारणान जेन्ना तो सरलो तेन्ना तुमी जाणा पक्षाची हें आसता, राजकारणान थोडे मतभेद आसता, म्हणून व्यक्तिगत आमचे केन्ना मतभेद नाशिल्ले. इवन तो आमच्या काँग्रेस पक्षान आयलो तेन्ना हांवें ताका वेलकम केलो. आनी अशें नातें आमी बरें हितून दवरलेलें. केन्नाय राजकीय हो मदीं येवपा दिलो ना. खूब वायट दिसता ही घटना घडली ती. अजुनूय म्हाका दोळ्या मुखार येता तेजें कोविडांतलें काम. कोणाकूय रात्री अपरात्री पावप, खास करून आरोग्य क्षेत्रांत तेजें बरीं योगदान आशिल्लें. प्रत्येक मनशाची एक म्हणटा न्ही आमी गूण आसता, तें दुसरो करूंक शकना. म्हाका दिसता तो जे स्तराचेर वचून समाजकार्य करतालो, त्या स्तरार वचून समाजकार्य करपी खूब कमी लोक आसताले. आमी तेजे कडेन आमची तुलना करूंक शकना. ही ताका एक देवान दिल्ली अशी एक ताकद ताका देवान दिल्ली, त्या ताकदीचेर ताजें समाजकार्य हें चलतालें. हांव इतकेंच मागता की जें नुकसाण आज तेजे कुटुंबाचें जालां, ताजो वडील, तेज्या आवयक, तेज्या भावाक कौतूक, तोय बी म्हाजो बरो मित्र, तांकां देवान शक्ती दिवची. हें जें सहन जें आज तेंचें दुखाचें सावट तांचेर आयिल्लें आसा तें सहन करपाची तांकां देवान शक्ती दिवची आनी ताज्या आत्म्याक शांती लाभची. राजेश बाब, फाटले दिसान जर पळयत जेन्नाच्यान काँग्रेस पार्टी तांणी प्रवेश घेतला, म्हाका दिसता एक करून केतन भाटीकर जे आसा सगळ्यांत कडेन रिलेशन जें आसा खंय विस्कटलेलें कितें आशिल्लें सगळेंच रिलेशन तो सारकें करीत गेल्लो अशें आमकां दिश्टी पडटा. आनी तुमी सांगता त्या हिशोबान तुमचो अनुभवूय तेच सांगता. हय, आतां पळय आमी 2-3 म्हयने एका पक्षान काम केलें न्ही. आमचें मत एक मनाची जुळवण जाल्ली. आनी हांवें पयर सुद्दां म्हाका अशें एक पत्रकार तुमच्या भावान म्हाका विचारलेलें की 2027 तुमी कितें, तेन्ना हांवें ताका तेंच सांगलेलें की भाटीकार आनी राजेश एकत्र आसतले हें नक्की आसा. कोण आसतलो हें न्ही, पूण आमी दोगूय जाण एकत्र आसतले. ओके.